मुकेल वोड, सायबा आमी आंगाच रावल्यार जोबोर बरे। नियाळा कादार, एक चोलचित्र आमी पळोवंक गेली आनी तें आमकां खूब आवडलें जाल्यार ताचे निमाणे कांतार आनी मेकअप स्टोरी जाय पर्यान आमी बसुनूच रावता। दुसरे सुवातेर आमी खंय पयस हिल स्टेशन गेली आनी थंय पिकनीक करूंक सोर कसो दिसता जाल्यार थंयच रावूंक सोदतात, येवंक दिसना। ऑस्लेन्स आनी हांचे परस अदीक आयचे घडणेंत पेद्रू अणभवता। आज जेजूच्या रुपांतराची परब। पेद्रू, जाकोब आनी जुआव जेजूचें रूप बदल्लें, तशेंच मोयजस आनी इलियास जेजू लागीं उलयतात हें विचित्र दिसणें पळयतात। हें पळोवन पेद्रू इतलो गुल्ल जाता, तो असो उद्गारूंक पावता, सायबा आमी हांगाच रावल्यार जोबोर बरें। ही जावन आसली जेजूच्या पुनर्जिवनपणाची सावली, पूण ती थोडोच वेळ तोगता, उपरांत ते सकल देंवतात। हे घडणे वरवीं आमकां खेरीत संदेश म्हणल्यार जेजूचें जिवनपण आनी अणभवतलीं जाल्यार आमी सोकला देंवंक जाय, आमच्या जिवितांत वचूंक जाय। दानियल प्रवादी राजाक आनी आपले परजेक दर्शनां उस्कटावन सांगतालो करो, पूण जिवितांत येताल्या कश्टांक कसो फुडो करचो हेंय देवाच्या उतराच्या बोलान परगडटालो। आमचे दिसा दिसपटे खुरीस, आडकोळी, प्रश्न आमी जेजूच्या आदारान फुडो करून नव्या रुपांतरा वरवीं नवीं मनशां जावंक पावतल्यांव। म्हजो ताराव, शिसांक मेळ्ळलो अणभव घेवन देवसांव वो रिती पाळून न्हय, पूण कश्टांक फुडो करूंक वावुरतलीं।